यीशु बुलाता अपने पास, गाते बजाते झूमते चले, उनकी बड़ाई में नाचे हम। आओ चले हम वेदी के पास, यीशु बुलाता अपने पास, गाते बजाते झूमते चले, उनकी बड़ाई में नाचे हम। ताली बजाओ, ढोल बजाओ, प्रभु ईश्वर की स्तुति गाओ। ताली बजाओ, ढोल बजाओ, प्रभु ईश्वर की स्तुति गाओ। आओ चले हम वेदी के पास, यीशु बुलाता अपने पास, गाते बजाते झूमते चले, उनकी बड़ाई में नाचे हम। सारी सृष्टि तेरी कलाकृति, सुंदर लगे मन भाए मुझे। सारी सृष्टि तेरी कलाकृति, सुंदर लगे मन भाए मुझे। करता निवास इस धरती में, दिल से मन से कहूँ धन्यवाद। करता निवास इस धरती में, दिल से मन से कहूँ धन्यवाद। आओ चले हम वेदी के पास, यीशु बुलाता अपने पास, गाते बजाते झूमते चले, उनकी बड़ाई में नाचे हम। मुझको बनाया अपने ही जैसा, प्रेम करना सिखाया मुझे। मुझको बनाया अपने ही जैसा, प्रेम करना सिखाया मुझे। मेरी तू रक्षा करता सदा, अनंत प्रेम का तू स्वामी प्रभु। मेरी तू रक्षा करता सदा, अनंत प्रेम का तू स्वामी प्रभु। आओ चले हम वेदी के पास, यीशु बुलाता अपने पास, गाते बजाते झूमते चले, उनकी बड़ाई में नाचे हम। तू करता है मुझ में निवास, जीवन अब तेरे चरणों तले। तू करता है मुझ में निवास, जीवन अब तेरे चरणों तले। तेरी बातें अब से करूं, देखूं जानूं सब में तू प्रभु। तेरी बातें अब से करूं, देखूं जानूं सब में तू प्रभु। आओ चले हम वेदी के पास, यीशु बुलाता अपने पास, गाते बजाते झूमते चले, उनकी बड़ाई में नाचे हम।
चले हम बेदी के पास, यीशु बुलाता अपने पास। गाते बजाते झूमते चले, उनकी बड़ाई में नाचे हम। सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी। आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं। मोगाच्या शापाय शामायनो, भुरग्यानो आनी भावा भयणीनो, आयज व्हड खुशालकायेन आमी आमचे इगोर्जेन बागयोन जोकी आनी बागयोत आनाची जेजूचे शापाय शामायचे परबेचे दिसा आमच्या शापाय शामायचो दीस समोर उमताव। आयच्या दिसा आमच्या शापाय शामाय पासत आमी दिनवासताव। तांचे वरवीं आमकां आमची आवय बापूय बरी देख जाणवाय, मोग आनी जायतें बरेपण फावो जाल्यान ती आमकां देवाची व्हड देणी। जेजू आपल्या शापाय शामांक मान दिलो, तांचो मोग केलो आनी तांचे लागीं शिकलो। आयज आमी विशय घेतला शापाय शामायच्या मोलादीक मोगाक आनी देखीवन जिविता पासत देवाक दिनवास। तेन्ना आमी आमच्या शापाय शामायचो देण्या पासत देवाक दिनवासूंक जिवी आसलोल्यांक कुडी ओतम्याची बरी भलायकी आनी सोंपून गेलेल्यांक सासणाचे विसो ह्या मिसांत मागुया। मोगाच्या शापाय शामायनो, भुरग्यानो आनी बाबा भयणानो, आयज रेड अलर्ट डे, पावसान भरलेलो दीस आसतनाय तुमी इतली जाणां हे वेळार ह्या देव मंदिरांत एकठांय जालीं। आनीक तुमकां पळोवन आमी सगळीं खुशाल। देवाक आयज तुमच्या जिविताच्या देण्या खातीर हे मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमी आर्गां दितांव, दिनवासतांव। तुमी आयलीं तुमकां शाबासकी, तुमकां हाडल्यांत पावयल्यांत तांकांय आमची शाबासकी। हो मोग आपुरबाय तुमचो आमचे सोबे, आमचो तुमचे सोबे, आनीक देवाचो आम्हा सोमेस्तां सोबे। आज ह्या व्हड खुशालकायेच्या दिसाक जेन्ना बागयोन जोकी आनी आन्नाची जेजूच्या शापाय शामायची परब आमी संभ्रमतांव, आमी तुमचे सांगाता आमचे इगोर्जेन शापाय शामायचो, आमचे इगोर्जेंत आसलेल्या सगल्या शापाय शामायचो दीस संभ्रमतांव। तेन्ना जशें सुरवातेच्या उतरांनी बाबान आमकां उगडास केला, तुमच्या जिविता खातीर दुनिया देवाक आमी दिनवासतांव आनी तुमचे खातीर आयज आमी मागतांव। जिवी आसलेल्यांक दुनिया देवान कुडी आत्म्याची गोठाय बरी भलायकी फावो करची आनी सोंपून गेल्ल्यांक सासणाचो विसो तेच दुनिया देवान दिवचो। तुमचे खातीर मागतना आमच्या दुतोनीच्या भुरग्यां खातीर, आमच्या देव संदेशकारां खातीर, तांच्या आवय बापाय खातीर आमी मागुया। आनी जायते फावटी आमच्या शापाय शामायक आमी मान रेस्पेद दिवंक ना, तांकां आमी आदार घडटा तो दिवंक ना। दूख धरून बोगसणे मागुया। हांव पातकी सोर पदयदार, आमी तुमकां बाबा पडे देव, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध। हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मरी,
सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा पुण्य म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता आनी सोर्पदिदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Somjaka kutkor, somjaka kutkor, kaku kutkor. Krista kakutkor, Krista kakutkor, kaku kutkor. Somjaka kutkor, somjaka kutkor, kaku kutkor. प्रार्थूया. जण एकल्यान आपल्या शबायच्या माई खातीर मागचे. शबायच्या माईनी आपल्या नातवां खातीर भुरग्यां खातीर हांगासर एकठांय जाल्ल्या सगल्यां खातीर मागचें. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा बागेवन चोकीक आनी अन्नाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताच्या आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जण एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचता. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोण्याक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुज्या पुर्जेक बसयलेली सोडवून आम्हा समेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं तो करो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. आतां नांव वस्त्या मनशांक आनी पिणके पाटल्यान पिणका आमच्या पुर्वजांक वाखाणुया. हे मनीस दयाल उदार काळजाचे मनीस. तांच्या प्रमाणीक कोरण्याचेर विसोर पडूंक ना. तांचे दायज ताचे सोस्ती लागीं तोगता आनी तांची ग्रेसकाय तांच्या नातवांक पोंतुवांक उरल्या. तांची सोसोत कोराराक थीर रावली आनी तशेंच तांकां लागून तांच्या भुरग्याची भुरगीं. तांची सोसोत सासणाक तोगतली आनी तांची मोयमा पालोवन वेची ना. तांच्यो कुडी सवस्कायेन निखिपिल्यात आनी तांची नांवां पिणकेचे पिणकेन जिवीच आसा. सगल्यो पोरजां तांची जाणवाय परगडटल्यो आनी सोबा तांची किर्ती गाजयतली. देवाचे उतोर्ये. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचे शिवासन. सगळीं म्हणया. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचे शिवासन. तुजे संस्थींतल्या एकल्या तुज्या पुताक तुज्या शिवासनार बसयतलो. अशें सर्वेस्पोरान सोपूत घेवन दाविदाक उतर दिल्लें उतर तो मोडचो ना. जबाब. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचे शिवासन. खरेंच सर्वेस्पोरान सियोन शार विचून काडला. तेंच ताका जाय आपलें ठिकाण करूंक. हांव हांगा सदांकाळ जियेतलों. हांगा म्हजें बिराड करूंक हांवें येवजिलां. जबाब.
सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. थंय दाविदाक बोलवून सोंसोत हांव उपजयतलों आनी म्हज्या मागलोल्यांचो गोरचो दिवो पेटोवन सांबाळटलों. ताच्या दुस्मानांक लोजेक घालतलों पूण ताचेर म्हजो मुकूट परजोळटलो. जाबाब सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. इस्रायेलाच्या बुजवणेची वाट तो पळयतालो आनी पवित आत्मो ताचेर आसलो. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें, नोदोर आसलोले तुमचे दोळे आनी आयकूंक शक्ती आसलोले तुमचे कान बागी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशिल्ले पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशिल्ले पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वचून हांगासर ल्हानशे देखावे जातात. आमच्या शेपाय शमायच्या जिविता वयर ते आमकां कितें शिकयतात, कितें सांगतात तें आमी बरे भाशेन पळोवया, बरे भाशेन आयकुया. पयलो देखावो. शेपाय शमाय मागणे करूंक शिकयतात. लिंचटन कमल याद येता शापाय मागणे करूंक याद. देवाक दिनवासुया, देवाचो उगडास करुया. तूं काय बरो आमकां मागणे करूंक शिकयताय. देवाचो उगडास आमकां करताय आनी देवाच्यो खबरो आमकां सांगताय. ओय शापाय, आयज हांव तुकाच लागून आमच्या इगोजेन देव संदेशकार जावंक पावला. बाय आनी बाब उगडास धरात. देव आसा, जिवितान सगलें आसा. देव ना कांय ना. तुमच्या जिवितान देवाक तुमच्या जिवितान पयलो वयलो जागो दियात. देव तुमकां आपल्या राज्यान पयलो वयलो जागो दितलो. दुसरो देखावो. शपाय शमाय शिस्त शिकयतात. पायगो, तुवें तुजी जेवणाची बशी दिवंक जाय. तुजे उश्टे दुसा काडप सारकें न्ही. तुजें काम करूंक तूं शीक. सगळेच मामीचेर घाली नाकाय. होय बाय, शामाय सांगता तें सारकें. शिस्त आमच्या जिवितांत भोव गरजेची. शिस्तीन जियेल्यार तुजो फुडार परजोरीत जातलो. म्हजे मोगाचें शामाय, तुका देव बरें करूं. तुमी म्हाका जायती बरी शिकोवन दिता आनी म्हजी बरी वाड जावंक म्हाका आदार दिता. बरे भुरगे जावाय आनी आमच्या फामिलीच्या आनी तुज्या आवय बापायचें नांव वयर काड. तिसरो देखावो. शापाय शामाय बरी बूद दितात. ग्रॅन्डमा,
एग्जामी पावतोच म्हाका नीट पडना, म्हजेर भिडांत येता. हांव कितें करूं? बाबा, हांव चड शिकूंक ना, पूण म्हज्या अनुभवान वेळार तुजें शिकप करूंक आदी फुडेंच तयार रावल्यार एग्जामीच्या वेळार टेन्शन भिरांत उणें जाता. वय बाबा, तुजी शामाय सांगता तें सारकें. ताचे बरी बूद घे, ती सदांच पाळ. तिका जिविताचो जायतो अनुभव आसा. थँक्यू ग्रॅन्डमा. हांव आयज ठावन तशेंच करतलो. चवथो देखावो. शापाय शामाय बरी देख दिवपी. शापाय, तूं हे म्हजे कपडे आनी वाणूक काडून हूंय वताय? बाय, आमी आमचे कपडे हांगा थंय दवरपाक जायना. त्यो वस्तू त्या जाग्यार दवरूंक जाय. आयज हांवें केलां तशें तूंय कर. मम्मी डॅडीक त्रास करी नाका. ओय शापाय, तुजें सारकें. तुज्या देखींतल्यान तुका पळोवन आमी जायतें बरें शिकता. आमी तुज्या पासत देवाक वाखाणटा. पांचवो देखावो. शापाय शामाय आशिर्वाद दितात. जॉर्डन हांगा या. इस्कॉलावाचे आदी शामाच्या बेसाव घे. वय मामी, आमची शामाय आमचे बसक जाय ती मागता. खंय बी आमी वसक तिका आमची काळजी जाता. आमकां बेसाव दिल्या बगर आमकां खंयच वचूंक दिना. जॉर्डन, देवाच्या आशिर्वादा व्हडलें आनी देणें ना. हांव तुका बेसांव दितना देवाचें बरेपण, कृपा आनी सांगात मागता. सवो देखावो. शापाय शामाय मोग दितात. एंजल रिया, हांगा आमचे कडेन या. शापाय शामाय, कितलो मोग तुमी आमचो करता. तुमच्या कडेन आमकां बरें दिसता. तुमी माथ्यार हात दवरता तेन्ना काळजान खुशालकाय येता. शापाय शामाय, वी लव यू. देवान तुमकां सदांच मोगान भरूं. केन्नाच झगड नाकात, राग करी नाकात, पूण मोगान जियेयात. मोगाच्या बाबा भयणीनो, भुरग्यानो आनी आपुरबायेच्या शापाय शामायनो, हांगासर जें तुमी पळयलां तीं शापाय शामाय आसात. तें तुमी तुमच्या नातरां सवें केलां वय व ना केलां. तुमकां आयज आमी सलाम करता आनी हें करून दाखयलां. ह्या नातरांनी तुमच्या सांगूंक तुमकां हें सगलें तुमी आमचें सवें केलां. आमी तुमकां वाखाणटाव. हें तुमी आमकां कोत्तात देखून. तुमकां आमी थँक्यू म्हणटाव. हें तुमी आमचें सवें आमच्या जिवितान कोत्तात देखून. बाबा भयणो, शापाय शामानो आनी भुरग्यानो, आयज बागयोंत जोकी आनी आन्ना ह्या जेजूच्या शापाय शामायची परब आमी समोर उमता. आनी बागयोंत जोकी आनी आना महान मनशां. आनी ह्या महान मनशांची आयज पवित्र सभा परब समोर उमता. आनी ह्या महान मनशांची देख आमी घेवची म्हूण तांकां आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. ती पयले सुवातेर तांच्या जिवितान महान, कित्याक तीं बरीं घोव बायलां जालीं. दे वे गूड हजबंड एंड वायफ, अ गूड फॅमिली. बरीं घोव बायलां. तांच्या जिवितान जायते प्रस्न आसले, दुबावना. आनी व्हडल्यांतलो व्हडलो प्रस्न तांकां भुरगें नासलें जायतीं वर्सां. आनी भुरगें नासता तेन्ना आमी जाणाव जायत्यो किडण्यो सोंसच्यो पडटात. जावं ते उस्तोरेक जावं ते दादल्याक. भुरगें कित्याक जायना. आनी त्या काळार आसल्यान आतांच्या काळार म्हणटात भुरगें ना, देवान तुज्या काजाराचेर वा तुज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक ना. तूं पेसांव आनी असलीं जायतीं उतरां ते उस्तोरेक त्या दादल्याक सोंसचें पडटात. वाज वाजूट अशें म्हणटात.
अशें आसतना तीं दोगांय एकामेकाक घोव बायलां कशीं दिल्लें उतर सांबाळटात, विस्वाशी रावतात, एकामेकाचो मोग कोत्तात, एकामेकाक सांगात कोत्तात, एकामेकाक साणिनात, सोडिनात, वचनात. ती सगल्या घोव बायलांक देख बरी घोव बायलां कशीं जियोंक. दुसरी ती महान देख ती बरी आवय बापूय, बरी आवय बापूय. आनी हे सायबीण मांयच्या जिविताचेर नदर मारल्यार आमकां दिश्टी पडटा सायबीण मांय बरें जिवीत जियेली, सायबीण मांयक देवान विचून काडली इतल्या बऱ्या जिविता खातीर, जाल्यार तिच्या आवय बापायन तिका बरी बूद, बरी देख, बरी शिस्त शिकयल्ली. देवाचो मोग तिच्या काळजान घातलेलो. तिका पळोवन तिची आवय बापूय बरी म्हूण आमकां कळून येता, शेगुणाची म्हूण आमकां कळून येता. आनी तिसरें ती महान मनशां कित्याक ती बरी शेपाय आनी शेमाय, बरी शेपाय आनी शेमाय. जेजूक तांच्या नातराक पळयल्यार ती बरी शेपाय शेमाय जाली हें आमकां दिसून येता. जेजूक तांणी बरे भाशेन वाडयलो, जेजूक तांणी बरी देख, रीत, बुद्ध, शिस्त शिकयली, जेजूक तांणी देवाच्या मोगान वाडूंक शिकयलो, जेजूक तांणी आपल्या खाक्यान बसयलो, बरयलो, शिकयलें, जेजूचो मोग केलो. आनी जेजूक पळयल्यार ताची आवय बापूय आनी ताची शेपाय शेमाय कितली बरी आसली तें आमकां कळून येता. देखून बागेवन जोकीक आनी आनाक आमी व्हड मान दिता आनी तांकां आयज शेपाय शेमायचे आस्कारी म्हूण आमी पाचारता, तांकां दोळ्या मुखार दवरता. आमचे शेपाय शेमाय तसलीच जावं म्हूण मागता. आमचे शेपाय शेमाय सगळे तांचे असले गूण आमी पळयता, पळोवंक सोदता आनीक तांचे भाशेन तिवूय एका दिसाक जावं तांचे पासत आमी मागता. भाग्यवंत जोकी आनी आना तांचें जिवीत, भाग्यवंत आना तिचें नांव आसलें आनी हे भाग्यवंत आना हे उतराचो आना ताचो मिनींग म्हणल्यार ताचो ग्रेस, कृपा, ग्रेस, कृपा. आनी ही वस्तुरी भाग्यवंत आना आपल्या नांवा प्रमाणे कुरपेन भरलेलें जिवीत जियेली आनी कुरपेन भरलेले वस्तुरेक तिणें जल्माक हाडली. आनी आमी जाणा सायबीण मांयक देवान आपल्या आवयच्या कुसव्यांत तावन निश्कळूंक सांबावली, निश्कळूंक जल्माक हाडली. आनी ही व्हड कृपा सायबीण मांयन आपल्या आवयचे देखीन आपल्या आवयच्या आदारान सांबाळली आनी कृपा आख्या संवसाराक सायबीण मांयन आपल्या पुताक जल्माक हाडून पुता वरवीं दिली. ती कुरपेन जियेली, कुरपेन भरलेले वस्तुरेक जल्माक हाडली, कृपा आख्या संवसाराक फांकारली. कुरपेन भरलेली वस्तुरी कृपा दिता. आमची शेपाय शेमाय आमकां कुरपेन भरता. आमी बरे देखावे हांगासर पळयल्यात आनी ह्यो वस्तू आमची शेपाय शेमाय आमचे सवें कोत्तात, आमकां कुरपेन वाडूंक ते आदार दितात आनी तांकां जाय आपली नातरां, आपलीं भुरगीं कुरपेन भरून वाडलोलीं. देखून आमी पळयता आमच्या घरांत कोणूय मागणें करीत ना करीत, कोणाच्याय हातान रोजराचें कोंत आसत ना आसत, कोणाच्या हातान आसता शेपाय शेमायच्या. ती मागतात आमचे पासत, ती आपल्या नातरां पासत मागतात, तांकां कृपा मागतात, बरो फुडार आवडटात, आशेतात. भाग्यवंत जोकी ताच्या नांवाचो अर्थ गॉड सेव्स, देव सोडवण दिता, साल्वार करता. आनी तो आपल्या नांवा प्रमाणे जियेलो आनी ताणें हे आपले दुवेक जल्माक हाडली, वाडयली आनी तिका साल्वार कोत्तली वस्तुरी केली. आनी तिचे वरवीं जेजू जल्माक आयलो, जे जेजून आख्खो संवसार साल्वार केलो, आख्खो संवसार साल्वार केलो, आख्ख्या संवसाराक सोडवण दिली. ही महान आवय बापूय, ही महान शेपाय शेमाय, बाबार्थाची मनशां. तांच्या जिविताची कथा सांगतना भाग्यवंत जेम्स जाकोबाचें शिववर्तमान आसा, प्रोतो एवँजलियम ऑफ सेंट जेम्स आमी ताका म्हणटा, तें भाग्यवंत जोकी आनी आनाच्या जिविताची काणी अशी सांगता, तांच्या बाबार्थाच्या जिविताची काणी. तांकां दोगांयकूय जायतीं वर्सां भुरगें नासलें आनी भुरगें नासलें तेन्ना समाजान जायतें उणेंपण तीं भोगतालीं.
आनी अशें आसतना तांणी देवाशी हे उपाय केले जे आदींच्या काळाचो लोक कोत्तालो आपले मागणें आपल्याक मेळून घेवंक आपल्याक कुरपा बेसांव मेळून घेवंक कितें काय तें तांणी मागणें उपास आनी दुबळ्यांक दान दिवंक सुरू केलें मागणें उपास आनी दुबळ्यांक दान आनी आमी म्हणटा मागणें उपास आनी दुबळ्यांक दान देवाच्या दाराचेर 3 नॉक्स 3 फावटी देवाचें दार कोटकोटावप जातूंतल्यान देव दार उगडून आमकां कुरपा दिता आनी बागून जोकी आनी अन्ना घरांत जी येतालीं बागून जोकींकूय आपले घोरकान्नीक आनाक म्हणटा पळय आमी देवा लागीं भुरगें मागुया भुरग्याचे देणें आमकां मागुया पळय तूं घरांत राव तुजे लागीं घडटा ते भाशेन मागणें कर उपास कर आनी कोणूय दुबळीं आयलीं तांकां दान दी पुत्तून धाडी नाका आनी तो म्हणटा हांव ओरोण्यांत वेतां आनी मागणें कोत्तां आनी तो ओरोण्यांत वेता उपास मागणें थंय सुरू कोत्ता 40 राती 40 दीस तो ओरोण्यांत रावता आनी 40 दीस सोंपल्या उपरांत आंज बुडवो बागूंत गाब्रियल जो सायबीण मांयक भेटलेलो तो ताका ओरोण्यांत भेट्टा आनी ताका ही बरी खबर सांगता तुजें मागणें देवान आयकलें तुका देव भुरगें फावो कोत्तलो आनी भाव भयणू सायबीण मांय तांकां जल्मान येता तांच्या बाबार्थाचें जिवीत तांणी केलें उपास मागणें धर्मदान आमची शेपाय शामाय आमची जाणटी कोत्तात म्हज्या शेपाय शामायचो उगडास केल्यार ह्यो 3 वस्तू ती चुकय नासली मागणें उपास दुबळ्यांक दान कोणूय घराशी आयलो पुत्तून धाडी नासली आतां सगल्यांची दारां बंद आसतात दारां बंद आसना जाल्यार दारा मुखार सुणो आसता सुणो आसना जाल्यार दारा मुखार आडो आसता कोणाक कोण घरान घेयनात कोण कोणाक वेलकम करिनात आनी कोणाक कोण येयलोलो नाका सगलीं आमी आमच्या कामांनी गुल्ल आसतात ती कितें ना कितें दुबळ्यांक दितालीं आयज आमची पॉकेटां वॉलट आसा व्हडलीं आसात तातूंतलें कांय भायर सरना तांचीं जाणटीं आसात तांचीं लुगटाच्यो पोतयो आसतालीं तातूंत कितें सांबाळून दवरतालीं ती दुबळ्यांक दान घालतालीं कितें तरी आपल्याक उणें करून ते कुट्ट्यान घालतालीं आनी अशें देव तांचें बरें करून एक इनाम दितालो देव तांचें मागणें आयकतालो आयज हीच आमकां देख दितात आमी तांचे भाशेन करूंक देखून शेपाय शेमायनो आयज हांगासर एकठांय जावन आमी तुमचे खातीर मागता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू म्हणटा पयले सुवातेर थँक्यू म्हणटा हांगासर दाखयल्या ते देखाव्यांनी सांगलां तेंच तुमी देवाचो मोग आमकां दिलो देखून तुमी देवाचो अनुभव यू हॅव गिवन अस गॉड एक्सपिरियन्स देवाचो अनुभव जो जिवीतभर तुमी घेतलो तो तुमी आमकां दिलो तुमी जाय तें केलें 7 भक्तांच्यो परबो तुमी समोरुमतात गांवांनी स्थापून दवरल्यो गांवांनी कुरीस बांदले कपेलां बांदलीं आनी हे वरवीं ते भावार्थ तुमी पोरगोटलो भावार्थ तुमी उचारलो आतांच्या काळार आमकां तर कपेलां फुरीस गांवांत बांदूंक लायले आमचे लागीं आतांच्या काळाचे पुरजे लागीं जावचें ना आनी आतांची भुरगीं असले कपेलां फुरीस गांवांनी बांदूंक वचनात तुमी बांदून दवरलीं आमी तुमचे उपकारी आमकां आतांच्या काळाच्या भुरग्यांक कितें बांदूंक लायलें जाल्यार आमी कितें बांदूंक तयार आसतलीं आतांची भुरगीं मोबायल टावर्स मोबायलाक भेटयल्लो फुरीस मोबायलाक भेटयल्लो कपेल हें आमी बांदतलीं पूण तुमी भावार्थाची कुणां आमच्या गांवांनी वाड्यांनी उबी करून दवरली जाचे वरवीं तुमचो भावार्थ कितलो गोट ओकूण तो तुमी दाखयले तुमी आमकां देव दिलो तुमकां आमी थँक्यू म्हणटा तुमकां आमी थँक्यू म्हणटा तुमी आमकां आमचे आवय बापूय दिलीं तांचे वरवीं आमी संवसाराचो उंच वाड पळयलो तुमकां शाबासकी तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा तुमी आमकां बरीं आवय बापूय दिलीं देखून तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी आमकां शिस्त देख बरी बूद शेगूण शिकयले तुमचे कडल्यान वायट आमी आयकल्लें ना वायट बूद आमी केन्नाच घेतली ना कित्याक तुमी आमचें बरें तें आवडटात तुमकां शाबासकी तुमकां थँक्यू बरें मन तुमचें तुमच्या अनुभवांतल्यान बरें तें तुमी सांगतात
तुमी कोण नाका म्हणलेलें करिनासतना आमी जायतें बरेंपण जोडलें, कोण नाका म्हणलेलें केलें, जायते फावटी वायट जालें, तुमचें आयकूंक ना. पूण आयज तुमकां आमी थँक्यू म्हणटा, तुमी आमकां शिस्त देख बरी बूद दिली, तुमी आमकां तुमचो मोग आपुरबाय दिली. आमचे जरी तुमी वसोक तरी पूण आमकां नातवांक घेवंक तुमी केन्नाच वसोक्त जाली नात. नातवांक कांक्यान केळोवंक केन्ना तुमी फाटीं रावली नात. नातवांक कांक्यान घेवंक ती शिताचो एक गोटो तांच्या तोंडान बरोवंक फाटीं सरली नात. तांकां कांक्यान न्हिदावंक आपुरबाय करूंक तुमी फाटीं रावली नात. आतांच्या काळार गोरी हें जायतें दिसती पडना. शेपाय शामाय बाडीन बसून आसतात, रावतात, केन्ना नातरां येतलीं, कांक्यान बसतलीं, एक शिताचो गोटो घेतली, केन्ना आपल्याशी बसून काणयो आयकतलीं, आपल्या लागीं उलयतलीं. पूण आतांचीं भुरगीं सोफाचेर बसतात, मोबायल पळयतात. तीं बाबडीं भायर बसून तुमकां पळयतात, नातरांक येतलीं, आपल्याशी बसतलीं, आयकतलीं ना. आनी आतांचे आवय बापूय तांकांय पडून वचूंक ना. कित्याक कोण जाणा. पूण तांच्या कांक्यांत देवाची उब आसली, तांच्या कांक्यांत मोगाची उब आसली, तांच्या कांक्यांत बरी देख आसली. ती चुकय नाकात. ती मोबायलाचेर इंटरनेटाचेर मेळना. फुडें निमणें तुवें आमकां सगल्यान व्हडलें दिलें तें म्हणल्यार तुमचें मागणें, तुमचो आशिर्वाद. तुमचें मागणें, तुमचो आशिर्वाद. तुमचे वरवीं देवान आमचेर बेसांव घातलें, तुमचे वरवीं आमी देवाचें बेसांव घेतलें. देखून भुरग्यांनो, शापाय शामायचें जाणट्यांचें बेसांव केन्नाच चुकय नाकात. तांचें बेसांव तुमचे वेलें सगलें पेसांव पयस काडटलें. तांचें बेसांव तुमचे वेलें सगलें पेसांव पयस काडटलें. आयज ह्या पुर्बे दिसाक शापाय शामायचो दीस आमचे फिरगोजेन आमी समरुमतांव देवाक तांच्या जिविता पासत आमी दिन वाचुया, तांकां आमी भास दिवया, तांचें आमी आयकतले, तांकां मान रेस्पेद दितले, तांचे सांगाता वेळ सादतले, तांचे पासत मागतले म्हूण आनीक तांकां कुडी आत्म्याची गोठाय जिवी आसलेल्यांक मागुया, सोंपून गेल्ल्यांक सासणाचो विसव मागुया. उबी रावया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो तेच दुनिया देवाच्या पांयाची आमी दवरुया. आमचे पोवीत सोबेचे फुडारी जावन आसात बावटाची हत्यारां. तांच्या मार्गदर्शना वरवीं आमी क्रिस्ती तत्वां आपणायता. तांच्या काळजा मनान जेजूच्या मोगाचो उजो उठपून येवंक आमच्यो बावटाच्यो दिवल्यो ते पेटोवंक बापा लागीं मागुया. पवित सभा बोरवाश्याचेर बसलेली आसा. पवित आत्मो पवित सोबेचो वावर कोत्ता आनी जोण एकली बोरवश्यान आसतात सर्गीचे राज आपणावंक. ह्या वावरांत आमी मिसोल जावंक आमकां उर्बा फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो, मुक्तीपणान मारता उलो. शापाय शामाय नातरांक मोगाची हातयारां. तांकां आमी मानान लेगूंक, तांचो बरो कुयदाद घेवंक, तांकां बरी भलायकी फावो जावंक आनी तांचो आमी मोग करूंक बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो, मुक्तीपणान मारता उलो. शापाय शामाय जानवायेन बोरलोली, पिरायेन वाडलोली, पूण आमचे सुरक्षाची तांकां हुस्को. वेल्यार घरा पावप, वेल्यार तेस करप, सांगातान जेवण करप हो तांचो कायदो. पवित आत्मेचे जानवायेन आमी दिसान दीस वाडोवंक बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो, मुक्तीपणान मारता उलो.
ल्हान भिकायेन केलेली ह्या तुज्या भुरग्यांची मागणी आयकून घे बापा आनी आमच्या शापाय शमायचेर आमच्या देव संदेशकारांचेर भुरग्यांचेर आनी आख्ख्या आमच्या कोंगडच्या गांवचेर तुजो आशिर्वाद घाल हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. दाना तोयरे वेल्यार गायन घेवया C14 पेज 34. उबी रावया म्हज्या भाव भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर बलिदान देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्वर मानून घेवं. देव आमच्या बापा दिनवाशी काळजाचे भोगतीन आमी तुका भेटयता ती देणी दोयेन स्विकार कर आनी अब्रामाक आनी ताचे संस्थीक बसयलेल्या तुज्या सुर्गीच्या दायजांत आमकां वांटो दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया सोर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा सोर्व काळयान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ कोत्ताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुज्या सोडवणीचो फळ आमकां लाभच्या तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता. स्वर्गानी संसार ओला तुझ्या वैभवान मुसर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका मुसर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन को स्मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाडताचो गोट पर गोटुया सोम्या
Gesù ami non giocata ani ekacitle piyeka तिथे पावली तू वैभवान येसो आम्ही तुझे मरण गोठा बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खी प्रित्मेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो ग्रास कर फ्रांसिस्क आमच्या बायगोन बापा फिलीप मेरी आमच्या गोणी बापा आनी सगल्या याज्ञिका वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हणून मागता ही विधी बोंदून एकठांय जाल्ल्या आमच्या शेपाय शेमाय पासत आमी मागता जी कोण पिडीवंत आसात तांकां बरी भलायकेचे देणे आमी मागुया आंकवार मरी देवाचे माय सांगाती तिचो पोती बायग्योन जुजे बायग्योन दोन दुदां बायग्योन तातून आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमेन आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन सगळे आमी वावरतान एकामेका खातीर करुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राज तुजी कशी सरकार जाता तुजी संवसारा जाता आमचो दिसपटो ग्रास आनी आमी आमचे चुकलेल्या तशें आमची पातळी आनी आमकां पूण वायटांतल्यान सर्वेस्वरा सोर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशनात रेखता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें आनी आयज आमकां म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय सायबा पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका मोगान एकवटान सांबाळ तूं जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही ती देवाची शेळी हो तो जेजू आमकां सगल्यांक एकामेकाक बरी देख दिवंक आपयता हे जेजूक शेवतली आमी सगळीं सुभागी पुढच्या जेजूक आमच्या कालचान शोच्या वेळार गायन घेवया D46 पेज 74 Shelia Gaudan, Moche Vorvi,
सर्गीच्या बापा, काळजाच्या खोलायक थांव आमी तुका दिनवास आनी आर्गां दिता. आमकां तुवें शापाय शामाय दिल्या. ह्या शापाय शामायक लागून आयज आमी क्रिस्तांव तत्वां आपणायता. तांचो हुस्को आमचे सोवे आमकां ती धीर आनी गोठाय, आदार आनी बरो आसो. तांचो मोग आमचे सोवे शीन आसलोलो. तांचे रितीक लागून आमी बरीं भुरगीं जावंक पावता. तांच्या पासत आमी तुका आभारी बापा. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, पवित्र स्नानांत नवो जल्म घेवन आनी मनशांक तुजी भुरगीं जावच्या. तुजो सासणीक पूत दाविदाच्या कुळेंत मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिले आनी तेच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केलें. हे जेवणा वरवीं आनी भाग्योन जोखीचे आनी अन्नाचे विणवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस ओदीक तुज्या आपणायलेल्या भुरग्याचें जिवीत जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. पादवीकाराच्या नांवान आमा पातकुरांच्या नांवान आमच्या देव संदेशकारांच्या भुरग्यांच्या नांवान तुमकां आमच्या शापाय शमायक सगल्यांक आयच्या दिसाची आमी पुरबी दिता. हॅपी फिस्ट. इतलो पावस आसतनाय तुमी वेळ काडून आयली आनी तुमकां तुमच्या घरच्यांनी जायत्यांनी पावयली. तुमकां आनी तांकां आमकां शाबासकी दिता. आमचो आयचो कार्यक्रम बरे भशेन मिसाची भेट तशेंच आतां भायर जावचो आसा. देव संदेशकारांनी मांडून हाडला तांकां आमची शाबासकी. आमचो सिरीयल आमचो दानियल सदांच आमकां आदार दिवंक तयार आसात. आयजूय शुटींग काडून फोटो काडून तांणी आमकां आदार दिला. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या कुटुंबाचेर धन्य देवाचो आशिर्वाद मागता. आतां सोंपल्या उपरांत मीस जाल्या उपरांत मातशें भायर ल्हानसो कार्यक्रम आसा. हे वाटेन आसात तांणी हे वाटेन इगोजेच्या भायर सरतात ते वाटेच्यान बसचें. हे वाटेन आसात तांणी घडटा ते भशेन हे वाटेच्यान आमी बसूंक वावुरतलीं. शापाय शामाय आसात तांणी मातशें कदेलीर बसचें. दुसरीं वाडलोलीं भुरगीं आसात मातशें कुशीक रावचें. रोखडेच केक काततलीं. एक गायन आमचीं भुरगीं आनी देव संदेशकारान तुमचे खातीर गायतलीं. खावंक कितें दितलीं आनी तुमी रोखडेंच वचूंक जातलें. 10 मिनटांचो 15 मिनटांचो आमचो कार्यक्रम. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी एकामेकाच्या मोगान जीव तुमकां धाडटा. Amen.
मोजो मोगाचो ओ पुरवायची ओ पुरवायची शामाय मोजी मोगाची शाबाय मोजो मोगाचो ओ पुरवायची ओ पुरवायची ओ पुरवायची ओ पुरवायची. पूण आयज फारीक कसो तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाची पुर्वी दिता आनी तुमी आमकां चड मोलाची म्हूण आमी वळखून घेता. पाप साहेबान तुमचे खातीर आयतार भेटयला. 23 तारखेक आमचें फेस्त जालां पूण तो आयतार फॉर डेडिकेटेड फॉर ग्रँड पेरंट्स संडे हें आमच्या पाप साहेबान केलां. हांव चारूच वस्तू सांगता. पयली वस्त तुमकां एप्रिशिएट करता कित्याक तुमी जाय तें कितें सांबाळून दवरता. तुमी जाय तें कितें तुमच्या नात सांबाळून दवरतात. भांगर म्हणनाका, दुडू म्हणनाका, पाट म्हणनाका, तुमी तें खावन तुमच्या जिवाक काबार करिना, फुडले पिळगेक दवरता. ही बरी वस्त आमी कुशाक करता. आयच्या वाचपांत म्हणलां गिरेस्ताय तुमी दवरतात कित्याक तुमी उदार आनी दयाळ काळजाची. तुमी सेल्फीश न्हू. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान मोज मारून काबार करूं येता, करिना. हें सांबाळलां. दुसरी वस्त तुमी भुरग्यांक देवाची वळख दितात. सून आनी पूत इस्कॉलाची खबर करतात. तुमी भुरग्यांक नातरांक मिसाची आनी तेसाची खबर करतात. म्हण आमी हुशार जाता. कित्याक तुमी जाणा
देवाची ओळख गरजेची, शिकवपूय गरजेचे, देवाची ओळख गरजेची. दुसरी वस्त. तिसरी वस्त, तुम्ही तुमच्या पुतांच्या, भुरग्यांच्या, चेडवांच्या सगळीं पळय नातना बोतना तांकां विंगयतात, वेळ दितात, खबरो मारतात, तेंचे बरोबर नाचतात, तांचे बरोबर खेळटात. तांकां तें जाय, तांकां तें जाय. सो यू गिव देम टायम सो वी आर हॅपी विथ दे नीड इट. नाल्यार मोबायल घेवन बसतली. तूं ना जाल्यार मोबायल, तूं ना जाल्यार टीव्ही. म्हणटच तुमी तांची टीव्ही आनी तुमी तांचो मोबायल. म्हणटच नाचात, खेळात, तांकां मेळून घेवन तांचे सांगाता वेळ सारात. आनी तिसरी चवथी वस्त, तुमी जाणटी जाली, कोणी पुतान धुयेन तुमकां भायर घातली जाल्यार तुमची शिराप सोडिनात. तुमी शिराप सोडिनात. पुताचें बरें जायनाका, सुनेचें माल दिसांक पडो, ही उतरां तुमची ना. इवन इफ दे डोंट वॉन्ट यू, यू नीड देम एंड यू ब्लेस देम. वी एप्रिशिएट देम. समजलें? ह्यो 4 वस्तू ज्यो आमकां सुखी करतात. आनी हे 4 वस्तू जेन्ना तुमी सांबाळलेले, आमी म्हणटा 4 दुखी, शापाय शामायच्यो 4 दुखी. हे सुखी आनी दुखी. पयली दूख, जे कितें सांबाळलां तें पूत आनी सून विकता. मेल्या उपरांत जावं केन्नाय विकल्या उपरांत दूख जाता. पयली दूख. दुसरी दूख, इस्कॉलाच्यो खबर करतात, मिसाक धाडपाची खबर करिनात, तेसाक येयनात, मिसाक वचनात. आनी तुमी जेन्ना हें सांगता तेन्ना सून आनी चेडो तुका तापयता. ही दुसरी दूख. तिसरी दूख, तिसरी दूख, तुमच्या खांक्यान पळय भुरगीं नाचतात, खेळटात, ती काडून वतात. काडून वतात. समजता? ती दूख जाता. पुताची भुरगीं म्हजी भुरगीं, दुयेची भुरगीं म्हजी भुरगीं. म्हणून म्हजे वेंगेंतली तूं काडून वता, दूख जाता. उलोवंक दिना, जाप करूंक दिना, कितें बरोवंक दिना, कितें खावंक दिना. तिसरी दूख. आनी चवथी दूख, सगळें म्हजें आसतना पर्यंत म्हाका म्हजें घरदार सोडून वचचें पडटा. सगळें म्हजें आसतना पर्यंत म्हाका तें सोडून वचचें पडटा. म्हणटच हांव कचरो कशी जाता, हांव कचरो कशी जाता. म्हाका मोल आनी कुडो ना. इट्स व्हेरी पेनफूल. देखून पात साहेब म्हणटा, तुमी कचरो न्हू, यू आर नॉट अ गार्बेज, यू आर ट्रेजर. तुमी प्रेशस. आनी देवा मुखार आनी समाजा मुखार यू आर प्रेशस पर्ल्स. इतलेंच सारकें कशें. आनी हांव चिंततालों, जेजूक तर शापाय शामाय जायी, तुका आनी म्हाका नाका. हॅलो, जेजूक तर शापाय शामाय जायी, तुका आनी म्हाका नाका, आनी तुगे भुरग्यांक नाका. जायी. थिंगा पळयतालो हांव, आनाच्या हातान दामाना मेळटा हे थिंगा दोतोर ना. ती दोतोर शिकोवपाची तुमची सवय. समजलें? जायती पावटी मायन दिवंक जायना ते शामाय दिता, पांय दिवंक जायना पांय दिता. समजलें? आनी तो म्हणल्यार मोग दिले, यू आर हॅपी. गिव लव फॉर युअर ग्रँडचिल्ड्रन. सगळ्यांक शापाय जावंक मेळना आनी सगळ्यांक शामाय जावंक मेळना. सगळ्यांक शापायक पळोवंक मेळना आनी सगळ्यांक शामायक पळोवंक मेळना. तुमी तर शामाय जाल्यार आर्गां दियात, शापाय जाल्यार देवाक आर्गां दियात. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू.